जुआन संजेल अवस्वर 15 वळ 12 आणि 13 पहिले वास. हो म्हजो उपादेश हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग हांवें केलो तुमचो मोग केल्ल्या तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी कितलोच सगळ्या धर्मशास्त्रांतून एका उपादेशांत आठापून आसा. हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करी तुम्ही म्हजो मोग करीचे म्हणून ना जेजून. पळया न्ही आय लव यू यू मस्ट लव मी न्ही जेजून तशें म्हणून ना. हांवें तुमचो केल्ल्या बरी हांवें तुमकां देख दिल्या तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे. मुकली वळ. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास और तो मोग दुसरो. आता आय लव यू म्हणले मात की जेजून तो मोग दाखयलो की ना. तो कार्यान दाखयलो कसो दाखयलो ताणे आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास. ताणे आमकां साखर म्हळा की इश्ट म्हळा ते ताणें जीव दिला ताच्या साखरां खातीर की सेवाकां खातीर ताच्या इश्टां खातीर शिसां खातीर की इश्टां खातीर. हांव तुमकां साखर म्हणून हांव तुमकां इश्ट म्हणटा आनी आपल्या इश्टा पासो तो जीव दिवच्या प्रास तो मोग दुसरो ना. तो मोग दुसरो ना. भावांनी पळया न्ही गे देखून ह्या मोगांत हांवें सांगलें ही गिरेस्काय जोड आनी ही गिरेस्काय नासतना वचना बुर्तुगोल येवन दी मोग नासत आहे सांगा. बुर्तुगोल आयल्यार मोग नासत आहे उलपण वता है ना गे. ह्या मोगा खातीर कितल्या जाणांनी खऱ्या मोगा खातीर निज मोगा खातीर कितल्या जाणांनी कितें केलां जीव दिला. आवय बापायन तिरस्कार केल्यार एका चल्यान एका चलयेचो खरो मोग केला जाल्यार एकामेका खातीर तांणी जीव दिला एक संवसारी रितीन. पूण हांगा एकल्या खातीर की जेजून दिल्लो जीव सर्वां खातीर सगळ्यां खातीर सगळ्या मनशां कुळा खातीर. कितें वाचलें. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास और तो मोग दुसरो ना. ताजे पयले फाटी 6वी वळ मोग करचो म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळचे. तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हूण तुमी सुरवेतावनच आयकल्लो उपादेश देव तेंच म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी मोग कार्यान दाखोवचो. म्हज्या ल्हाना भावांक म्हाका वळखल्या म्हज्या पाटलावतारांक कितले सांगना मोहीम ताका वळखल्या. साबारपटी मागीर तुमकां आयको मेळटलें निमाणे क्रिस्ताक वळखनातल्या भायर दवरा देगेक दवरा म्हणटा देवाचे उतार. हांव सांगना साबारपटी आमी मुजा म्हणलें तें उतार आमी तितके देगेक दवरून आमकां जाय जाल्ल्यांक ना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां माथ्या वचो वंजेला वचो 10 वळ 40 आनी 2 मॅथ्यू चॅप्टर 10 and verse 42 कितें म्हणटा जेजू. मॅथ्यू 10 verse 42 आनी जो कोण म्हज्या अती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार कोण म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळे उदक लेगून दिता. म्हजो पाटलावदार देखून म्हज्या अती ल्हानां पैकी. देखून जेजू कोण पाटलावदार आसा कोण जेजू शीस आसा कोण जेजू वळखून सत मानून जेवण आसा तो अती ल्हान जाल्यार दुबळो जाल्यार कनिश्ट जाल्यार ताका आदार ना गत ना जाल्यार कोण त्या भावाक या भयणीक एक कोप शेळे उदक लेगून दिता. सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका या तिका तांकां सुखासो ना.